सप्टेंबरासावन पुराय गोंयांत रांदपाच्या गॅसाची सबसिडी बँकांतल्यान मेळटली। आज मेरेन ही वेवस्था फक्त उत्तर गोंयांत आशिल्ली। आता दक्षिण गोंयांतूय ती लागू जातली। जांकां आधार कार्डा येवंक नात तांणी रजिस्ट्रेशन स्लीप दाखयल्यार तांकां बँकेन दिवंक ई-आधार नंबर मेळटलो। आधार नंबर घेवंक सरकारान 3 म्हयन्यांची मुजत दिल्या। ते उपरांत कार्ड नासल्यार सिलिंडर मार्केट रेटीन पडटलो। The 3-month grace period has been given by the Government of India. After that, people have to purchase at the market rate unless until they have given the Aadhaar card and bank account, they will not get the subsidized rate of the LPG gas cylinder. More than 25 to 30% people has not received the Aadhaar card. They are facing the difficulty how they have to give the Aadhaar number although they have already registered with the Aadhaar. Midway has been found out, when we registered, we get a receipt. The particular receipts copy once you made available to the LPG dealer, we generate e-Aadhaar number. That e-Aadhaar number will be seeded for the purpose of the LPG. I had the meeting with the all oil company, Indian Oil, Bharat Petroleum, HP and Bharat Petroleum, and they agree to collect the forms that they will provide it to us to be generate the e-Aadhaar number. We are also working. Once we get a sufficient number of the machine, actually I told this all the agency, कि whatever your dealers who could not register because of Aadhaar card number, you give me village wise list. Once I get a village wise list, we will organize village level machine will provide. On the basis of we can generate the e-Aadhaar number. मडगांव पालिकेच्या वाठारांत येवपी बाजारांतले बिल्डिंगांकडच्यान सुमार 3.25 कोटी आनी घरांकडच्यान पालिकेक 6 लाखाचो टॅक्स येवपाचो आसा। 15 दिसां भितर हो कर फारीक करचो अशी नोटीस पालिका मुख्याधिकाऱ्यान लोकांक काडल्या। मात पालिकेकडेन हाचेर नेमकी म्हायती ना। हाऊस टॅक्स भरपाक आशिल्ल्यांचो सर्वे करून डाटा बँक करपाक पालिकाक कॉन्ट्रॅक्ट दिवपाचो विचार करता। हांवें पळयलें की खुबशी रिकवरी जाली ना आनी खुबश्या लोकांनी टॅक्स आपलो भरलो ना आनी खुबशांनी अल्टरेशन्स केल्या। खूब इरेग्युलरिटीज दिसल्यो म्हाका म्हूण हांवें आज एक नोटीस इशू केल्या सगळ्यांक, पब्लीक नोटीस की गिवींग दॅम ऑपॉर्च्युनिटी टू पे द ड्यूज तो तुमी 15 दिसां भितर आपल्या स्वखुशीन कॅल्क्युलेट करून भरात आनी ना जाल्यार तुमकां कितें एसिस्टंट जाय जाल्यार तुमी आमच्या ऑफिसान येवन अकाउंट सेक्शनान किंवा आमकां येवन कॉन्टॅक्ट करा, आमी तुमकां हेल्प करतली आनी भरात म्हणून। अँड आफ्टर दॅट आय वील बी पुटींग हांव सगळ्या म्हज्या स्टाफाक फिल्डान धाडटलें। वी वील बी आमी सगळीं जाणां मेळून एक रिकवरी मंथ बी असो करतली। म्हयनोभर आमी रिकवरीन हें जातली कित्याक आतां हाय टायम आसा, आमचे कडेन फंड्सय ना। आमकां अजून डेटा एक्चुली आमचो अपडेट केल्लो ना, पूण जेन्ना जो आधारीत आसा जे आसा रजिस्टर आसा तांणीच भरल्यार आमकां प्रोसिडींग सुरू करपाक मेळटलें तांचे। आनी बाकीचे आतां आमी डेटा कलेक्शना खातीर टेंडर काडपाचें आसा, पूण त्या प्रोसेसाक वेळ लागतलो न्ही म्हणून आमी आतां जे आमचे कडेन रजिस्टर आसात जे चालू आसात आनी ज्यांनी हांवें पळयलां 5-6 वर्सां जालीं ड्यूज टॅक्स हें भरिल्लें ना ते आमी भरून घेतली आनी आमी आतां रिकवरीक सुरू केल्या। म्हणजे आतां हो ड्रायव्ह आमचो असो चालू आसतलो। आता पळोवया गोंयांतल्या हेर वाठारांतल्यो कांय घडामोडी। नामनेचे साहित्यीक अशोक नायकाच्या झंप्याची झंपेगिरी आनी कॅलिडोस्कोप ह्या 2 पुस्तकांचे मंगळारा प्रकाशन जालें। ह्या वेळार उलयतना मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान भ्रष्टाचारा विशीं काणयो सांगल्यो। खावपाच्यो इंडिजिनस मेथड्स तयार करता आनी ते इंडिजिनस मेथडांच्यान पयशे खावपाक लागता। तरी हांवें पळयलेलो पयशे खाणारे लोक कशे आसा तांकां तुमी खंय व्हरा, डिपार्टमेंटांनी सुद्दां पळयता दे क्रिएट न्यू। हांवें कांय जाणांक तुरुंगान घाल्ले, म्हणजे भितर न्हय भायर घाल्ले मॉनिटर करता, करप्शन दुसरे कडेन करता म्हणून। म्हाका पयर एकटो हांव नांवां घेना पूण एकट्याक म्हणजे रिस्पॉन्सिबल पर्सनान सांगलें थंय भितरलो एकटो शाबू पळय जे पळय हाका दिता जे हाका त्या कैद्यांक घासपाक त्या शाबाचेर 10% कमिशन खावपाक लागलें। ह्या फुडें गोमंतकीय कवी ना, मराठी कवी म्हणा किंवा कोंकणी कवी ना,
बाहेरचं असं एक दालन मुक्त व्हावं, महाराष्ट्र त्यांना मुक्त व्हावं, त्यांचे कार्यक्रम आपण इकडे घेऊन येतो, आपले कार्यक्रम तिकडे गेले पाहिजे, त्यासाठी सरकारनं काहीतरी योजना आखावी. डॉक्टर नरेंद्र दाभोळकाराक आरगांव ओपपी बसका मंगळारा म्हापशां जाली. दाभोळकर जरी गेले तरी दाभोळकर गेले, त्यांचे विचार गेले, दाभोळकर संपणार नाही, दाभोळकरांचा विचार वाढीच लागणार आहे. वैशाली सातर्डेकार सुकूरची नवी सरपंच म्हणून बिनविरोध वेचून आयल्या. ह्या गांवची सगळी उदरगत जावची म्हणून हांव आमच्या 10 मेंबरांक घेवन वांगडा आमचें काम करतले. कितें डेव्हलपमेंट वर्क जावंक ना पळय आमचो, तो सगळो वांगडा तांकां घेवन करतले. फोंडा इन्स्टिट्यूट ऑफ कार्विंग अँड केटरिंग टेक्नॉलॉजीन पहिली गोवन ज्युनियर मास्टर शेफ सर्त घडोवन हाडपाचें थारायलां. पयलें इनाम 1 लाख रुपयांचें आसा. हो जो इव्हेंट आसा तो इव्हेंट आमी 1 ऑक्टोबराक आमी तांचे वर्कशॉप स्टार्ट करतले. आणि हे वर्कशॉप very important. Without workshop, he will be not entitled for auditions as well as for the competition. म्हणजे या वर्कशॉपाची आयडिया अशी की त्या भुरग्यांक आमी थोडी रेसिपीज, थोडी रिनोव्हेशन्स आणि जनरल नॉलेज आमी तांकां दिवन त्या वर्कशॉपान तांकां ट्रेन करतले. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. इतल्याने खबराचित्र हांगा सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. You're watching Prudent.